सुसेगाद दनपार आयकुप्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो पावयतां. आज मायाची 14 तारीख. सुरवातेक गोंयच्या सरकाराक आनी रेल्वे विकास निगम लिमिटेड हांकां ह्या सुमनांत एक मोठो धपको बसलो. भारताच्या सुप्रीम कोर्टान वायल्ड लायफ क्लियरन्स जे नॅशनल वायल्ड लायफ बोर्डान दिल्लें तें रिवोक केलां. हें लायसन्स हे डबल ट्रॅकिंग हाचें काम करपाक कांय भागांत दिल्लें. हें डबल ट्रॅकिंगाचें काम सुमार 342 किलोमिटराचें. तातूंत 90 किलोमिटर गोंयांत आनी हाचे मदें 20 आनी 9 किलोमिटर कर्नाटका आनी गोंयचे शिमे भितर आसा. म्हणचे कॅसल रॉक ते कुलें हांगा. आनी हेंच काम सुप्रीम कोर्टान बंद करपाक आदेश दिला. ते भायर वायल्ड लायफ क्लियरन्स जे दिल्लें तें कॅन्सल केलां. गोंयच्या सरकारान ह्या डबल ट्रॅकिंगाच्या कामा खातीर हजारांनी झाडां मारून घातलीं. कांय वर्सां जालीं हजारांनी गोंयकार ह्या डबल ट्रॅकिंगाचो विरोध करीत आयिल्ले आसात. ह्या डबल ट्रॅकिंगाचो फायदो म्हणल्यार मुर्मुगांव हांगा आयिल्लो कोल कर्नाटका हांगा पावोवपाक. गोंयकारांचो विरोध पळोवन सुप्रीम कोर्टान एक सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी स्थापन केल्ली आनी ह्या सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीन आपलो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्टाच्या मुखार दवरलो. ह्या विशया वयर गोंयांत कोळसो नाका हाचो अभिजीत प्रभुदेसाय आमकां आनी म्हायती दिता. सुप्रीम कोर्टान काल डबल ट्रॅकिंगाचेर आपले निर्णय घोशीत केला. आमचे एडवोकेट सांगता ते भशेन सुप्रीम कोर्टान म्हणलां की CECचो रिपोर्ट तांणी अपहोल्ड केला, वायल्ड लायफ क्लियरन्स रद्द केला आनी रेल्वेजाक परवानगी घेवपाक रिएप्लाय करपाक चान्स दिला. आतां CEC रिपोर्ट कितें म्हणटा? CEC रिपोर्टांत स्पश्ट केलां की डबल ट्रॅकिंगाची गरजूच ना. CECन रेल्वेज आनी MPT कडल्यान सगळी म्हायती घेतली आनी MPTन हें सांगलां की कोळशाचो ट्रान्सपोर्टेशन उणी करतले मुखार. सो हें सगळें पळोवन CECन हो निर्णय घेतला की ह्या डबल ट्रॅकिंगाची गरजूच ना. पूण सुप्रीम कोर्टान CECचे हें पळोवन आसतना रेल्वेजाक परत रिएप्लाय करपाक परवानगी दिवन हें जें कोळशाचें आनी डबल ट्रॅकिंगाचें संकट आसा हें परतून गोंयचे मुखार हाडून दवरलां. गोंयची गोंयकारांची ही झूज चालूच आसतली, कित्याक डबल ट्रॅकिंगाची परवानगीक रेल्वेज ऑलरेडी एप्लाय करतले आनी आमकां सगळ्यांक मेळून हे कोळशाचे आनी 3 लिनियर प्रोजेक्टाचे जे आमचे मुखार जो संकट उबो आसा हो गोंयच्यान पयस करूंकूच पडटलो. सगळे लोकांक भायर सरून आमचें गोंय सांबाळूंक पडटलें. देव बरें करूं बाब अभिजीत प्रभुदेसाय ही आमकां म्हायती दिल्या म्हूण. ह्या सुमनांत आमचे सारके कोंकणी भास उलयतल्यांक एक खुशालकायेची खबर. गुगल ट्रान्सलेट आतां आमकां कोंकणी भाशेन दुसरी भास ट्रान्सलेट करपाक आदार मेळटलो. संवसारांतल्यो 133 भाशां मदें कोंकणी भास आतां आमकां ट्रान्सलेट करपाक संदी मेळटली. कोंकणी भास गुगल ट्रान्सलेट करपाचें हें काम कोण भायल्या मनशाचें न्हय, पूण आमचोच गोंयकार केपें गांवचो संजीत हेगडे देसाय. संजीत USA हांगा गुगल कंपनीन काम करता आनी आमकां सांगता. पर्सनली इट इज व्हेरी एक्सायटींग फॉर मी. 1 ते 2 वर्स पयलीं बाब चेतन आचार्य जो कोंकणी भाशा मंडळाचो अध्यक्ष आसा ताणें म्हाका कॉन्टॅक्ट करून हाजी पॉसिबिलिटी आसा काय अशी म्हणून चवकशी केल्ली. त्यानंतर हांवें इंटरनली एक रिक्वेस्ट लॉक करून ताजो फाटपुरवठो करून म्हणजे फॉलोअप करून फायनली 1 ते 2 वर्सान ही कोंकणी एज एन ऑप्शन ऑन गुगल ट्रान्सलेट इज अवेलेबल. जें सगळें काम केलां तें गुगलच्या इंजिनियरांनी केलां. इनफॅक्ट I feel very grateful that I could be part of this particular journey. And like I said, I'm very excited personally to see Konkani be part of one of the options in Google Translate. सध्या ही फक्त देवनागरीन अवेलेबल आसा. फुडें होपफुली someday we will also make it available in Roman लिपी.
अजून पर्यंत ताजेर डिस्कशन जावना, कित्याक मोस्टली लोकांचे म्हणजे गुगल इंजिनियर्स आर लुकिंग टू गेट एज मेनी लँग्वेजेस एज पॉसिबल इन द ट्रान्सलेट. पूण तरी सुद्दां फुडें जेन्ना संद मेळटली तेन्ना हांव फॉलोअप करून ती रोमन कोंकणीनूय हाडपाचो प्रयत्न करतलो. दिस हॅज बीन अ व्हेरी एक्सायटींग जर्नी. आय मीन गुगल इंजिनियरा बरोबर केन्नाय उलयतना काम करतना म्हणजे इट वॉज ऑलवेज अमेझिंग टू सी वॉट टेक्नॉलॉजी कॅन डू. आनी जे इंजिनियर काम करतात तांकां कोंकणीचो मात्तूय गंध ना. म्हणजे तांकां फक्त तांची लँग्वेज ऑर लँग्वेज स्ट्रक्चर इज समथींग दॅट दे नो रियली व्हेरी वेल. सो टू कम अप विथ समथींग लायक दिस, मशीन लर्निंग वापरून, डेटा वापरून, टेक्नॉलॉजी वापरून आणि अल्टिमेटली टू मेक कोंकणी अवेलेबल ऑन अ ग्लोबल प्लॅटफॉर्म लायक गूगल, ऑन गूगल ट्रान्सलेट, लायक आय सेड, इज व्हेरी एक्सायटींग. बाब फ्रँकी, तुझ्या सगळ्या ऑडियन्साक आय होप ही न्यूज पावतकीच दे वील बी हॅपी टू, दे वील स्टार्ट युजींग कोंकणी एज वेल. देव बरें करूं बाब संजीत, ही आमकां म्हायती दिल्या म्हूण. समजता तूं आजूच गोंयांत पावला अमेरिकाकसून. तुका आनी गुगल हाका आमची दिनवासणी. ह्या बाबतींत आमकां जुजे साल्वादोर फेर्नांडीस आमचो भाव आनी म्हायती दिता. गुगल ट्रान्सलेट हांणी तांचे कडेन ज्यो 133 भासो आसल्यो तातूंत आतां आनीक 24 भासो जोडल्यात आनी तातूंत आमची कोंकणी आसा. दर एका कोंकणी मनशाक ही बरी आनी कुशालकायेची खबर. इतलो तेंप आमी म्हणटाले आमचे कडेन कोंकणींतल्यान गुगलाचेर ट्रान्सलेशन करपाची सवलत ना म्हणून. गुगल ट्रान्सलेटान आतां ही सवलत दर एका कोंकणी मनशाची पुरी केल्या. आतां संवसाराच्या खंयच्याय कोणशाक कोंकणी मनीस आसूं आनी ताका ते दुसरे भाशेंतल्यान जें कितें आसा तें कोंकणी भाशेंतल्यान जाणा जावंक जाय जाल्यार ताच्यान ह्या गुगल ट्रान्सलेटाचो वापर करूं येता. गुगल ट्रान्सलेट जो आसा तो जे मनशाच्यान जें काम करूंक जायना, म्हणजे अनकार करूंक जायना, मनशाच्यान ज्या वेळा मदें सांगोंक जायना तें गुगल ट्रान्सलेट रोखडोच आपूण करून दिता. म्हणजे कोंकणी मनीस हो बरो जो अणकार करपी आसा तो दिसांतल्यान चडांत चड 200 ते 300 उतरां अणकार करूंक शकता. पूण गुगल ट्रान्सलेट पळय आसा तो 3 ते 4 सेकंडां मदें ही इतली उतरां अणकार करूंक शकता. ही आमकां सगळ्या कोंकणी मनशांक एक बरी गजाल. आनी कोंकणी मनशान ही गजालीक गुगल ट्रान्सलेटाची कितें म्हणटा ती आमची तेजी तोखणाय करपाक जाय आनी हे गजालीक येवकार दिवंक जाय. सगळ्या कोंकणी मनशांच्या नांवान हांव हे गुगल ट्रान्सलेटाक देव बरें करूं म्हणटा आनी कोंकणी मनशांनी तें फायद्याक काडचो म्हूण हांव मागतां. देव बरें करूं बाब जुजे साल्वादोर फेर्नांडीस ही आमकां म्हायती दिवपाक. आमचे सारकी कोंकणी भास उलोवप्यांक ही एक कुशालकायेची खबर. शेल मल्लावली हांगा IIT प्रोजेक्ट हाचो बांदकामा विशया वयर गांवच्या लोकां मदें आनी पुलिसां मदें मारामाऱ्यो जाल्यो. गोंयच्या सरकारान हो IIT प्रोजेक्ट रद्द केलो खरो, पूण आज पर्यंत गांवच्या लोकांक हाचें भोगचें पडटा. तातूंतलो एकलो तरणाटो म्हणल्यार शुभम शिलगोयकर. आपले फावो ते शिकप करून कामाक लागपाचो, पूण पुलिसान ताचेर केस घातल्या कारणाक लागून तो आज पर्यंत बेकार आसा. लास्ट इयर 2021 जानेवारी 6 पुलीस आनी मेळावळीच्या लोकां भितर एक कॉन्फ्रंटेशन जालें आनी त्या कारणा खातीर गोवा गव्हर्मेंट, तेन्नाय BJPचें गव्हर्मेंट आशिल्लें, आतांय BJPचें गव्हर्मेंट आसा. सो गोवा गव्हर्मेंटान आमचेर एक 17-18 सेक्शनां लावन सुमारे 50 लोकांचेर केसीस घातल्यो. तितून युथूय आशिल्ले आनी आयज हांव तातूंतलो एक जो मनीस आसा जेचेर फॉल्स एलिगेशन घातलेलें आसा. अशी सेक्शनां, सेक्शन 307 सारके जे अटेम्प्ट टू मर्डर म्हणटा ते जेन्ना आमचेर घातल्यान तर आमचो करियर थंयसरूच काबार जालो. एखादे आमी इंडियेच्या भायर समज खंयचो कामाक वतले ते आमकां मेळना. गोंयचे किंवा इंडियेचे समज सेंट्रल स्टेट गव्हर्मेंटाचे जॉब घेतले जाल्यार आमकां मेळना. आतां म्हाजी जी स्ट्रीम आसा BTech इन नेवल आर्किटेक्चर एंड वॉटर इंजिनियरींग, तातूंत सुद्दां वतल्यार चडशे कंपनीज आमकां बॅकग्रावंड चॅक मागता. जाल्यार आमी करपाचें कितें तें आतां कळना. म्हटल्यार एखादे सिस्टमॅटिकली आमचो जो करियर आसा तो खंय तरी काबार केलो असो दिसून वता. आमचो करियराचो हेंच्यांनी मर्डर केलो असो दिसता. सो हे जे अटेम्प्ट टू मर्डर म्हणटा
ताजेर आमी पंचायती कडेन एक ठराव घेतलो. पंचायतींतल्यान आमी गव्हर्मेंटा पर्यंत पावयले आनी ताच्याच बरोबर डिसेंबर 2021 एंड ऑफ डिसेंबर 2021 विश्वजीत राणेंनी एक ट्वीट केलें. आमचो जो स्थानीक आमदार आसा त्यानं एक ट्वीट केलें की आपण गव्हर्मेंटा कडेन मागता हे जे एलिगेशन्स घातला फॉल्स एलिगेशन हे काडची म्हणून. पण अजून पर्यंत डॉक्टर सावंताच्या गव्हर्मेंटान BJP सरकारान अजून पर्यंत हाजेर कांयच कारवाई केल्ली ना, कांयच आमचेर घडामोडी घडयल्ल्यो ना. सो हे आमचेर खंय तरी अन्याय जावन आसा, आमच्या युथांचेर खंय तरी अन्याय जावन आसा आनी आमच्या युथांचेर खंय तरी अत्याचार जावन आसा. सो वॉट वी आर एक्सपिरियन्सींग आतां म्हज्या सारको मनीस आमी इंजिनियरींग केल्या, शिक्षणा खातीर एज्युकेशनल लोन घेतले. आतां एज्युकेशनल लोन कसो भरप, कितें करप हेजे कांयच आमकां उपाय ना. कांयच घरा कडेन बसून कितले दीस कितें करतले. आतां आमी जें कितें केल्लें तें आमचो एक गांव वाचोवपा खातीर, आमचें अस्तित्व वाचोवपा खातीर, थंयचें रान वाचोवपा खातीर. कारण तें एक रान 3 वायल्ड लायफ सँच्युरीच्या मदीं पडटा आनी आजच रिसंटली पॅन्थर आमकां दिशिल्लो मोल्या. तेन्ना CMन म्हळेलें की वी हॅव टू कन्जर्व दीस फॉरेस्ट, वी हॅव टू कन्जर्व दीस वायल्ड लायफ. जाल्यार आतां तुमकां समज कन्जर्व म्हणून कळटा त्या टायमार आमी तेंच काम करताले न्ही. आमी आमचें अस्तित्व राखतले, आमचें ते फॉरेस्टा ते राखतले, आमचें जे कल्टिवेशन आसा तें राखतले. तेन्ना कितें जालें तर तो जावन आसा शेल मेलावली हांगा रावपी शुभम शिरगोयकर. ओल्ड गोवा हांगा सेंट कॅजिटन हाच्या सामकाराक बेकायदेशीर बांदकाम जें आयलां ताची केस सद्याक कोर्टांत आसा. गोंयकारांचें एकूच मागणें हें बेकायदेशीर बांदकाम जें आयलां तें ताबडतोब मोडपाचें. कांय म्हयने जाले गोंयकार हे बेकायदेशीर बांदकामाचो विरोध करतना एक शांतीपणान सत्याग्रह करीत आयिल्ले आसात. आनी ह्या सुमारान कोंकणी तियात्रमाचे वयलो खोळेगांत खांबो प्रिन्स जॅकब आनी ताचे सांगाती पावले. तांचे मागणें सरकारान ह्या बेकायदेशीर बांदकाम ताबडतोब मोडपाचें. वर्ल्ड हेरिटेज सायट ही आमचे व्हडले गोंयां. हांगासर इलिगल बंगलो जो आयला तो मोडपाक फुडें सरत. ह्या जाग्यार कांयच करूंक जायना बिकॉज दीस इज प्रोटेक्टेड सायट. युनेस्को हाजे अंडर प्रोटेक्ट केल्ले आसा. तर हे इतलें आसतना पासून हो बंगलो कसो येयलो तीच खबर ना. आतां इलिगली जाला. आतां तुमी जाणात इलिगली कितें करून गेलें जाल्यार आमकां एक धाकटी खुमटी पासून बांदूंक मेळना. हें येदें व्हडलें घर हांगासर उबें जालें. सो आमची मागणी सरकारा लागीं की ताबडतोब हो मोडून घेवचो आनी आमची गोंयची सायबाची जमीन जी इतली वर्सां सांबाळून दवरल्या ती सांबाळून दवरपाची. आनी आमी धाकटेशें कांतार केल्लें आसा. आमच्या तियात्रांतूय कांतार आसा. ताजी एक झलक आमी हांगासर म्हणटात. उठात गोंयकारांनो, उठात गोंयकारांनो, ओल्ड गोवा सांबाळूंक लोक सरला मुखार. उठात गोंयकारांनो, उठात गोंयकारांनो, तांकां सोगूट गोंयकारांनी दिवंक जाय आदार. तियात्रमाच्यो वयल्यो खबरो ह्या सिजनात कॉमेडियन आंबे हाणें आपलो नवो तियात्र रिलीज केला. तियात्राचें नांव कुड्डो, मोनो वो बेरो. गोंयकारांनी हो तियात्र पळोवन ह्या तियात्राचो डायरेक्टर आनी बरयणार आंबे हाका वाखाणला आनी आंबे आमकां सांगता. म्हजो नवो तियात्र इस्टराक 17 एप्रिलाचेर रिलीज जालोलो कुड्डो मोनो ओ बेरो. आयज लोकांनी म्हाका जायती शाबासकी दिल्या ह्या तियात्राक लागून. एक बरी स्टोरी जे आयज कितें गोंयांत घडटा पॉलिटिक्सांत तेंच हांवें थंयसर दाखयलां. ह्या तियात्रांत म्हजे प्रोफेशनल सिंगर्स आसात, तशेंच बरे कास्ट जशे परी लॉरी ट्रावासो, झेवियर गोम्स, मार्कुस वाज, उल्हास तारी, तशेंच आमचे पिटर दे आरांबोल, आगुस्ते कालांगूत, रिमा, ऑफेलिया, पिटर कोरिया आनी बाब विल्बर्न. तशेंच बऱ्यांतली बरी ह्या तियात्रांत म्हजे कॉमेडी केल्या बाब आग्नेलो आनी बाब रिस्टन. तशेंच बरे संगीत दिवपी अलेक्स मारियानो, जेम्स वाज, आमचो काझमिरो, तशेंच मॅकमिलन, ट्रान्सपोर्ट लुईस, लायट्स इनासियो आनी स्टेज मॅनेजर बाब एलॉयड. हो तियात्र गोंयांत रिलीज केला तेन्नातान जायते जाणांनी म्हाका सांगलां आंबे हो खरेंच तुजो बरो तियात्र म्हणून. देखून कोणाक चुकला तांच्यांनी पळोवंक जाता 14 सोनवारा दिसाक 7:30 वरार वास्को सेंट एंड्रूज चर्च कंपाउंडांत. तसोच 15 आयतारा दिसाक रातचे 7:30 वरार मारगांव रवींद्र भवन हॉलांत. म्हज्या तियात्र पळयणारांक
तुमकां हांव मागतां येवन हो तुमी म्हजो तियात्र पळोवचो आनी बरो लागलो जाल्यार दुसऱ्यांकूय सांगचो. सगल्यांक तुमकां म्हज्या ट्रुपाच्या नांवान हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तर आयकुप्यानो, ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार कोंकणींतल्यान खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमारात, ते मेरेन मोग आसून दी.